नमस्कार गोंयकारांनो, सुप्रभात. आज सकाळी सकाळी हो व्हिडिओ काडीनसो दिसलो. कारण कारापूर सरवण आंदोलनाक आता 150 दीस जायत येयल्ले आसा. कारापूर सरवणच्या आंदोलनाक सातत्यान आमचो पाठिंबो आसा. कारण तो एक पायलट प्रोजेक्ट आसा गोंयच्या विनाशाचो. आणि तेज्या खातीर आपल्या न्यायी हक्का खातीर कारापूर सरवणकार जे झगडटा ताका आतां 150 दीस जायत येता. 150 दीस म्हणजे 5 म्हयने. 5 म्हयने एखाद्या गांवांतले सगळे गांवचे लोक हे रस्त्यार बसता सरकारा कडेन कांय मागणी करपा खातीर. तुमी इमेजीन करा, एकूच दीस सगळे गोंयकारांनी अशे रस्त्या कुशीक बसून पळया. आणि हें आंदोलन जर अशेंच फुडें चल्लें सरकाराच्या आशिर्वादान जाल्यार 6 म्हयने जावं येता, म्हणजे अर्दें वर्स आपल्या हक्का खातीर झगडपाक हे कारापूर सरवणकार रस्त्यार बसलेले आसा. हो वदळ हांवें म्हणला त्या प्रमाणे हो पायलट प्रोजेक्ट आसा गोंयच्या विनाशाचो. आणि म्हणूनच सगळे गोंयकार तेज्या विरोधान उलोवपाक आणि कारापूर सरवणकारांक पाठिंबो दिवपा खातीर म्हणून थंय वयतात. हो पायलट प्रोजेक्ट आसा ब्लटंट व्हायोलेशन ऑफ रुल्स ऑफ द स्टेट. हो पायलट प्रोजेक्ट आसा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्टाचो जो फायदो थंयच्या मालकान घेतलेलो आसा, सो कॉल्ड मालकान घेतला. ते मालकी हक्काचेरूय अजून डावट आसा आनी तेजी कोर्टान केसूय आसा. पण अशे हे कारापूर सरवणकारां खातीर पाठिंबो दिवपा खातीर वेगवेगळे लोक वयतात. मदीं मदीं कांय वेगवेगळे थंयसर प्रकार जाता. ताका लागून सातत्यान म्हाजें वचप जालें ना, पण म्हाजो तांकां नैतीक पाठिंबो हो आसा. आनी प्रत्यक्ष रित्या हांव थंय वचोन जावं आझाद मैदानार ते येयले तेन्ना तांकां पाठिंबो दिवपाचें काम म्हाज्या तर्फे जशें जमता तशें हांवें केल्लें आसा. आणि जेन्ना हांव बाब विजय सरदेसायाक, म्हणजे गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो जो अध्यक्ष आसा, ताका हांव प्रत्यक्षान जेन्ना मेळ्ळो तेन्ना हांवें म्हणलेलें तुवें एक दीस कारापूर सरवणा वचपा जाय. आयज सकाळी एक व्हिडिओ पळयलो हांवें आनी कारापूर सरवणकारूच येवन विजय सरदेसायाक मेळ्ळे. आतां विजय सरदेसाय थंय कित्याक पावलो ना हें म्हाका खबर ना, म्हणजे कितें कारण आसूं येता तेजें. पण बरी गजाल की कारापूर सरवणकारांनी येवन विजय सरदेसायाक मेळ्ळे आनी तेजे कडल्यान तेंच्या ह्या आंदोलनाक पाठिंबो मागलो. तेणेन त्या प्रमाणे तांकां पाठिंबो दिवपाचें आश्वासनूय दिल्लें आसा. पूण एक म्हणजे सेकंड होमाक कसले तरी टॅक्स ला, स्पेक्युलेशन टॅक्स जावं वेकंट होम टॅक्स अशें म्हणून कितें तरी नवीन प्रकार थंय चर्चेक येयलो, जो म्हाका तितलोसो बरो मानवलो ना. म्हणजे स्पेक्युलेशन टॅक्स जावं वेकंट होम टॅक्स जर गव्हर्मेंटान लागू केलें आनी तितून गव्हर्मेंटाक येणावळी येयली जाल्यार कारापूर सरवणकारांचो प्रश्न सुटलो. कारापूर सरवणकारांची जी मागणी आसा ती संपुश्टात येयली आनी आमी जिखले, गोंयकार जिखले अशें जातलें. तर म्हाका दिसता हेजें उत्तर खंयचोच गोंयकार सांगचो ना येस म्हणून, हय म्हणून. कारण हें आमचें सोल्युशन न्ही अशें म्हाका तरी कारापूर सरवणकारांक दिसता. म्हणजे अशें तुमी मानून वचो नाका की हें स्पेक्युलेशन टॅक्स लायलें जावं कोणाचेर भार येयलो. कांय लोक अशे आसा स्पेक्युलेशन टॅक्सा पेक्षा तुका आनीक मायज दिता म्हणटले आमी, पण आमकां थंय रावोनी. इज इट गोईंग टू सॉल्व द प्रॉब्लेम ऑफ कारापूर सरवण? सॉल्व जातले आमचे प्रॉब्लेम? तेजें उत्तर म्हाका दिसता ना अशें आसतलें. त्यामुळे अशा प्रकारचे जर कितें लॉलिपॉप येता जाल्यार कारापूर सरवणकारांनी तेजो म्हाका दिसता म्हणजे तेजें स्वागत न करता तुमचो जो न्यायी हक्क आसा, तुमची जी जागेची लढाई आसा, तुमची न्हंयाची लढाई आसा, तुमच्या दोंगराची लढाई आसा, जी सातत्यान तुमी तेजो उद्घोश करीत येयल्ले आसा तुमच्या घोशणांतल्यान, तर ती लढाई जी आसा पळय ती खंय डिरेल जावंक जायना अशें म्हाका तरी दिसता. एक विजय बाबाक मी रिक्वेस्ट करन दिसता की मित्रता दोन तरेची आसता. महाभारतान ती प्रूव जाल्ली आसा. एक मित्रता आसा कर्ण आनी दुर्योधनाची, एक मित्रता आसा अर्जुन आनी कृष्णाची. गोवा फॉरवर्ड जर फुडें वयतलें
गोंय जर आमचे फुडें वयतलें जाल्यार गोंयचे जे आदिवासी लोक आसा, गोंयचे जे डावन ट्रोडन लोक आसा, बहुजन समाज म्हणून आमी जेंकां वळखतात, त्या लोकां बरोबर विजयान सातत्यान रावचो पडटलो. मित्रता अर्जुन आनी कृष्णाची जावची हेज्या खातीर विजयान प्रयत्न करचो पडटलो, जाल्यारूच विजय तुजो जातलो अशें म्हाका विजयाक सांगन दिसता. त्यामुळे ह्या हितून अजुनूय म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की विजयान एक अर्दो दीस वचून थंय बसचो तेंच्या वांगडा. हांव जाणा विजयाक टायम ना, कारण तेजे कडेन आतां असेंब्ली तेजे मुखार आसा, अन्य तेजे कार्यक्रम सुरू जाल्ले आसा पक्ष घटमूट करपाच्या दृश्टीन. तो घटमूट करपाक लोक तुज्या बरोबर ऑटोमॅटीक रावतले, तूं मदीं केन्ना तरी लोकां मदीं वचून त्या बस. कारण ते लोक जे आसा पळय न्ही, हे आमचे मूळ निवासी आसा आनी अशेच मूळ निवासी ज्या ज्या जाग्यार आंदोलनां जाता, मिराबागाच्या आंदोलनाक आमी दोगूय एकदां वांगडा गेल्ले. त्यामुळे मिराबाग आंदोलन हें कशें हें जालें, म्हणजे आतां तरी स्टॉप जाला, हांव म्हणना अजून पर्यंत, कित्याक सांग ह्या सरकाराची कोणूच गॅरंटी दिवंक शकना हे केन्ना कितें करत तें. सो त्यामुळे तें आंदोलन सोंपलें, जावं युनिटी मॉलचें आंदोलन सोंपलें, कारण अजून पत्रे थंयसरूच आसा, अशी परिस्थिती आसा. तो हांसोन हांसोन कदाचित आतां सद्या सोंपयला कशें दाखयतलो, पूण फाल्यां 27 जर पळय तेजी सत्ता येयली जाल्यार युनिटी मॉलूय जातलें, मिराबागूय जातलें आनी ह्यो सगळ्यो गजाली तो कार्यवाहीन हाडटलो हें लक्षांत दवरा. आनी एक विनंती आसा सगळ्या गोंयकारांकूच ह्या माध्यमांतल्यान, कारण ही गोंयची लढाई आसा, ही फक्त कारापूर सरवणकारांचीच लढाई ना. कारण एकदां जर कारापूर सरवणचो जो विनाशाचो प्रोजेक्ट आसा तो जर यशस्वी जालो जाल्यार फुडें आनीक अशे अनेक प्रोजेक्ट येतले. त्यामुळे हे गोंयच्या अस्तित्वाची लढाई आसा, म्हणून गोंयकारांनी ह्या सगळ्या लढ्याक पाठिंबो दिवपा खातीर थंय हजर रावचें. तांकां फक्त घोशणा काडच्यो न्ही, नुसत्यो व्हिडिओ काडून ताका ओपोज करचो न्ही, प्रत्यक्षान एक दीस वचून थंयसर अर्दो दीस कोण तरी बसा, सो दॅट तुमकां कल्पना येतली की 150 दीस बसप हें कितलें कठीण आसा. आनी तें काम हे सगळे गांवकारी करत आसा. हांव सगळ्या ह्या गांवकारांकूय, कारापूर सरवणकारांकूय एक विनंती करता की तेंच्यांनी आपल्या मूळ उद्देशा पासून खंय तरी डेविएट जावचें न्ही, खंय तरी तेंच्यांनी वेगळें कितें तरी हें आपणावचें न्ही. आनी हीच विनंती करता, परत एकदां गोंयकारांक विनंती करता, कारापूर सरवणकारांचो जो लढो आसा हो गोंयच्या विनाशाचो पायलट प्रोजेक्ट आसा. तो आमी खोडून काडपाक जाय, तो आमी मोडून काडपाक जाय. थंय सगळ्यो ज्यो इलिगॅलिटीज आसा ताका आमचो विरोध जो आसा तो दाखोवपाक जाय. त्या खातीर तुमी कारापूर सरवणकारांच्या फाटीं उबे रावचें. विजय बाबाकूय हांव विनंती करता, तूं एकदां थंय वचून तेंच्या बरोबर बस, तेन्ना खरी मजा येतली. देव बरें करूं. धन्यवाद.